काम केल्लेलें आहा. खरेंच अशें खूब बरें दिसता की आतां चतुर्थी येवपाकच येयली न्हू, त्या टायमार तेच्या पयलीं जालें म्हटल्यार सगळे खुश जाले. हे इतले लोक सगळे आतां एकदम खुश जाले, त्या बद्दल खरेंच म्हाका खूब बरें दिसता आनी सराक थँक्यू म्हणटा, तानवडे सराक थँक्यू म्हणटा येयल्या बद्दल. अगरबत्ती दी. सर हांव पळय हांगसर हांव पळय हांव समावेश करतो. कित्याक आतां श्रीपाद भाऊ जाणटे काय काम जमाना, आयज ते झाडांनी भोंवता सगळ्या तांकां मंत्रिमंडळान स्थान मेळचें, मागीर तांचो व्हडलो सत्कार आमी हांगाच करतले. तेका तशेंच आमचे सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हांव कासारबंडे आसा. ज्या कासारबंडे आमी हांगासर गणपती विसर्जन हे आयज आमी हांगासर इनॉग्रेट केल्ले आसा आनी त्या इनॉग्रेशनाक हांगासर उपस्थित आसलेले राज्यसभेचे खासदार आमचे तनावडे सर, तशेंच आमच्या कासारबंड्याचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे सगळे भाव आनी भयणां जे आयज खरेंच तांकां गरज आसली. खूब वर्सां जालीं हे आमच्या तांकां विसर्जनाक खूब त्रास जाताले. तशेंच हांगासर एअरपोर्टाचे हांगासर उदकूय येता, जे नाला हांगासर आसा तो एअरपोर्टाचे उदक घेवन हांगासर सगळ्याक ते भरताले. ताका लागून ताका ऑलरेडी 2 गेटी घातलेले आसा, जे आयज आमच्या कॉस्ट अरावंड 23 lakhs टोटल कॉस्ट जाता. ताका लागून जे पळय लोकांक कितें गरज आसा तें आमी एज फास्ट गव्हर्मेंटा तर्फे आमी हांव करून घेता. जे आयज आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट आमचो डायनेमीक CM हो आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट दिता डेवलपाक लागून. तसोच तेजो सपोर्ट फुडेंय बी आसचो. जे आयज आमी काम करता एज फास्ट जे खुबशे आमच्या विसर्जन गणपती विसर्जन जे आमी हे केल्ले आसा ते पावसा पयलीं, जे आयज पावस पडलो पासून जाल्यार आमचें काम चालू आसतलें. गणपती विसर्जनाक आमी ते रेडी करून सगळ्यांक दितले असो म्हाजो विचार आसा आनी ते एज फास्ट हांव करून दितलो. सगळ्यांक हांगासर म्हाका दिसता सगळे लोक खूश आहा जे आयज हे काम जाल्लें आसा कासारवाड्यान बरें. ताका लागून हांव सगळ्यांक वतीन हांगासर तुमी येयल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा आनी सराकूय बी थँक्स.